अरे बापा ताम रे अहमद देवडीचो पप्पा हांव आनी म्हाका हांव म्हापशेचो PI आमच्या घरा कडेन येवन आमकां सांगलेलें तुमी बॉडी व्हरा तुमी चड दीस धरूंक पावना आनी आमी कित्याक तेका धरून कशेंय करून धरून हाडटले तेका आनी मागीर जेसवा सरूय येयल्लो आमच्या घरा कडेन येवन तेणी जेसवा सर सुद्दां आमकां सांगलें की तुमी टेंशन घेयनाका आमी तांकां कशेंय कशें हाडटले आरकेक कितें आनी तुमी बॉडी तुमच्या मसोलीन व्हरा ते सांगून आमकां विश्वास दिल्ले तेंच्यांनी मागीर काल तांकां आयज धरून हाडले तांकां सावंतवाडी महाराष्ट्रान आसले थंय आरके तांकां धरून हाडले आनी आमच्या म्हापसा पुलिसांक खूब धन्यवाद करता हांव आनी जेसवा सराकूय धन्यवाद करता आनी आमचे NGO सुधीर कांदोळकर तेंच्यांनी आमकां हेल्प केला तांकांय धन्यवाद करता आनी आमचे NGO आसले पळय बांबोळी तांकांय आमी खूब हेल्प हे मागता उपकार तेंच्यांनी केले म्हणून मातशें आमकां पावर गावले सपोर्ट गावलो प्रेशर वाडलेलो आसा ताका लागून तांकां लागून धन्यवाद करता हेल्पीक लागून उत्तर दितात मॅडम आता जो अहमदचो हल्लेखोर आसलो मेन जो आरके ताका म्हापसा पुलिसांनी अरेस्ट केला कितें म्हणणें आसा तुमचें कितें दिसता आमचे तेंचे कडेन इतके व्हडले उपकार आसा पुलिसां कडेन आमी मागता देवा कडेन कितें जाणा तेंच्यांनी आमकां एक आश्वासन दिल्लें तेंच्यांनी आपले आश्वासनचे आमचे हे करून दाखयले न्याय आमकां करून तेणी दाखयले कारण काल म्हाज्या चेड्याचो अंतिम संस्कार जाला आनी आयज तेंच्यांनी ताका धरून हाडलो म्हणून आमकां खूब खोशी जाली आनी व्हडले उपकार तेंचे कितें आमकां इतले तेंच्यांनी सपोर्ट केलो म्हणून आनी जोशवा सरान बी आमकां सांगलेलें काल म्हाज्या घरा कडेन येवन तुमी टेंशन घेवं नाका आमी ताका कसोय करून धरून हाडटले म्हणून म्हटल्यार आतां आमची इतलीच मागणी आसा सरकारा कडेन कित्याक ताका म्हाज्या चेड्याचें कसो जाला पळय तेणी इतके त्रासान तेचे जीव गेला आनी तेंच्यांनी ताका एकाच जाग्याक 20-25 फावटी तेंच्यांनी तेचेर सलाक मारला आनी तसो रॉड मारला पळय तसो ताचो जीव गेला तसो हेचो बी वचपाचो नाल्यार ताका 15 न्हू 18 वर्सां बी हांवें न्हू ताका सजा दिली जाल्यार कमी आसा आमकां म्हाजो चेडो परत येवचो ना इतकीच म्हाजी मागणी आसा तुमचें नांव कितें म्हटलें म्हाजें नांव अमिना देवडी आसा हांव अहमद देवडीची आवय उलयतां हांव अहमद देवडीची भाभी व्हडली पुलिसांनी जे कितें बी केलें थँक्यू वेरी मच ऑल द पुलीस टीम आनी जे कोणें आमकां ऑल द NGOs जोशवा सर सगळे प्रमोद सर जितले सपोर्ट केला पळय थँक्यू सो मच ईच एंड एवरीबडी आमचेय आसले कितें तेजे 3 दीस जावच्या पयलीं तेंच्यांनी मेळोंक जाय आमचे आसले फूल फॅमिलीचे पयलीं मेळोंक जाय कित्याक आमी फाल्यां वचून थंय प्रे करपाची आसली सो वी आर वेरी एक वटेनसून आमकां मनान खूब दुखूय आसा कित्याक आमचो इतलो व्हडलो लॉस जाल्लो भाव ना जालो आमचो खूब हेय आहा बट एक हितूनसून खंय ना खंय ते हेय आसा की ह्यो मेळ्ळो फायनली आतां ह्यो मेळ्ळा खरें मात ताका जाता तितलें स्ट्रिक्ट एक्शन तेजेर घेवंक जाय परत आनी खंयचो अहमद वचोंक जायना थँक्यू आनी तेतून कोण आनी एनवॉल्व आसा जाल्यार तांकां बी तेणी आमच्या गोंयच्या पुलिसांनी ताका विचारून परत आनी तांकां कोण आसा जाल्यार तांकांय धरचें अशी आमची मागणी आसा की आनी कोण इनवॉल्व आहा हेतून जाल्यार तांकांय जाता तितले बेगीन धरूंक जाय आनी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवंक जाय वेल डन गोवा पुलीस वेरी थँक्यू सो मच